नमस्कार येवकार गोवा टुनायट सुयश गावणेकर. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. गोंयांत गुन्यांवाच्यो एक एक तरा, मायनराच्यो 5 केशी एकाच दिसा, फातोड्ड्या 2 किडनॅप, कोलवाळे बलात्कार, कुडतरे अल्पवयीनाक वडयलो बांय, बायणाक डस्टबिनात भुरगें. फायव्ह पिलर्साच्या डॉमनिकाची धर्मांतरां क्रायम ब्रांची पुलीस पुरावे उस्तूंक बिझी. शिवोले इगर्जेचेर खर पुलीस बंदोबस्त, अर्थपुरवण बंद, कांय जाणां करता डॉमनिकाची वकिली. गोवा बोर्डाचो धावेचो निकाल 92.75%, 93.91% चलयो, 91.62% चले पास. निकाल पत्रिका 3 जूनाक डावनलोड. मोपा विमानतळाचेर भरती जाल्यात ते सगळे पेडणेकार स्वता व्हेरीफाय केला. मुख्यमंत्री म्हणटा साखळेची भरती चल्ल्या म्हणटा तो आरोप सारको न्ही, ताका कसली संवय ना. केंद्रांत मोदी सरकाराक 8 वर्सां, गोंयांतय 4 ते 14 जून मजगतीं गरीब कल्याण संमेलन, 40 मतदारसंघांनी आमदार मंत्र्यांच्यो कार्यावळी. 2009 केरी सत्तरी वाग मारिल्ल्याचो आरोप आशिल्ले 5 जाण निर्दोष. सत्तरी जेएमएफसी कोर्टाचो निकाल, राना खात्यान सारखे पुरावे दिवंक ना, कोर्टाचो निकाल. अयोध्येत राम मंदिराच्या गर्भकुडीची घाली बुन्याद, मंत्रोच्चाराच्या घोषांत मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथान बसयलो बुन्यादी फातर. 20 बाय 20 फूट गर्भकुडीचें काम सुरू. गोंयांत मायनराचेर गुन्यांवाच्यो एक एक तरा, एकाच दिसाक 5 केशी. कुडतरे काकान 13 वर्सांच्या भुरग्याक खोल बांयत उडयलो. अल्पवयीन चलयेचेर बलात्कार केलो म्हूण कोलवाळे पुलिसांनी तंत्रीक बाबाक उखल्लो. कर्मांत आवयय सामील. बायणा निकतें जल्मल्लें भुरगें डस्टबिनात. फातोड्ड्या 2 अल्पवयीन किडनॅप, 2 केशींनी नेपाळी आनी केरळींक उखल्ले. गोंयांत पुलिसेचे क्रायम डिटेक्शन वाडटा तशें क्रायमाच्यो एक एक नव्यो नव्यो तरा, सगळे एकार एक प्रकार एकाच दिसा. कुडतरे काकान 13 वर्साच्या चल्याक खोल बांयत उडयलो. मायणा कुडतरे पुलिसां कडेन कागाळ. मडगांवां मोती दोंगरावेल्या आरोपी बसवराज कागीक पुलिसांनी उखल्ला, त्या भुरग्याक हॉस्पिटलांत घाला. So immediately we rushed at the spot. We found that boy who is a 13 years minor boy, and there was a bleeding injuries on his legs and cheeks, and there was mud all over the all over his body. Immediately we shifted him in the hospital. During investigation we come to know that his uncle took him in that jungle and he threw in the one well there is around 35 meters in height, and thereafter he fled from the spot. We have registered a offense against the uncle under section 8 of Goa Children Act and under section 307 of IPC, that is attempt to murder case, and we have arrested the uncle who is Basavaraj Kagi, age 45 years, who is native of the Karnataka. अल्पवयीन चलयेचेर बलात्कार केलो म्हूण कोलवाळे पुलिसांनी बनावट तांत्रीक बाबा रमाकांत नायकाक धरलो. 14 वर्साच्या चलयेच्यो जिवितांतल्यो सगळ्यो इत्सा पुराय करता म्हूण सांगून बलात्कार. कारस्थानांत आवय सामील, तिकाय पुलिसांनी भितर वडयल्या. बायणा निकतेच जाल्ल्या भुरग्याक प्लास्टीक पोतयेंत घालून कोयराच्या डस्टबिनांत वडयल्ले मेळ्ळे. कोयर एकठांय करतना मुरगांव नगरपालिकेच्या कामगारांक भुरगें मेळ्ळे. भुरग्याचो जीव गेल्लो. आनी जेन्ना सकाळी आमचो जेन्ना मुन्सिपालिटीचो जेन्ना वर्कर येयलो आनी जेन्ना तो तो गार्बेज आसा तो सेग्रिगेट करतालो पळय, तेन्ना ताका ते भितर दिसलें. दिसल्या कारणान तेणें ते फॅमिलीक सांगलें कितें हेज्या भितर हो धाकटो भुरगो तुमी कसो उडयला काय म्हणून, आपूण पुलिसांक सांगता म्हणून. सो तेंचे एक धाकटेशें चेडूं आसलेलें जें 5 वर्साचें, ताका तें कळना आपलें डस्टबीन म्हणून तेणें काडलें आनी तेणें भितर येयलें डस्टबीन. सो अशें तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. सो आतां तेजें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. कोणी केलां पळय हें कृत्य केलां पळय, वायट कृत्य केल्लेलें आसा. हें अशें कोणी करपाचें न्हू. जे गर्भ आपली कूड काडून अशी डस्टबिनान उडयता पळय, व्हेरी बॅड. आनी समज हे ते ह्या कोणाच्या दारान मेळ्ळा पळय, समज तेंच्यांनी केलां जाल्यार तांकां शिक्षा मेळपाक जाय. आनी समज तेंच्यांनी करूंक ना जे कोणी हें केल्लेलें आसा पळय तेका खंयसर तरी आमी समज पळोवंक पावना तेका देवान तरी पळोवपाक जाय. करते हुए आए, इसका डस्टबिन इधर रखा हुआ था। और जैसे ही फाड़ा फर्स्ट में बच्चा निकला, उसको बड़ा बड़ा बेटी है। मैं उसको बुलाया, 2 बार बुलाया, नहीं आया। तीसरा बार बुलाया तो वो आया, वो तो बोला कि बोले से किसका डस्टबिन है? तो बोला मेरा डस्टबिन है। कल बच्चा किस कहाँ से आया इसमें? तो बोला कि मालूम नहीं। तो मैं बोला मैं फ़ोन करता हूँ मैं अपना सुपरवाइजर को। तो बच्चा लिया तुरंत अंदर में भाग गया। पणजे मांडवी हॉटेला कडेन एक डेड बॉडी मेळ्ळ्या। कर्नाटका रजिस्टर्ड गाडयेन ही बॉडी मेळ्ळ्या। इतल्या मजगती फातोड्ड्यार 2 किडनॅपिंग केशी, दोनूय अल्पवयीनाच्यो। एके केशीत नेपाळ्याक, दुसरे केशीत केरळायटाक उखल्लो। Police station we registered a complaint against the accused person Dinesh Giri, who is resident of Kurturi and native of Karnataka, for kidnapping the minor girl of the complainant from his legal guardianship. Upon the information of our sources and under the supervision of our superiors, we apprehended the accused person Dinesh BK, who is a native of Nepal, from Bangalore. The said accused person has been brought at the police station and he has been produced before JMFC court Margao, wherein he has been remanded police custody. Similarly, there is one more kidnapping case which is been committed by accused person Salman Siddiqui, who is a resident of Fatorda and native of Kerala, who has kidnapped the minor girl of the complainant from his legal guardianship. Similarly, the said accused person is also been apprehended at Bangalore and he has been brought at the police station, and further investigation into the said case is being carried out on merit basis. Both the accused person have been produced before JMFC court for remand. Bureau report, Prudent. Pastor डॉमनिकाची धर्मांतरां आतां क्रायम ब्रांच उस्तितली। शिवोलचे 5 पिलर्स चर्चीचे धर्मांतराचे निमतान पयशांचो मोठो वेव्हार चलता म्हूण पुलिसांक म्हायती पावल्या। डॉमनिक जादूटोनो करता, पयशे वाडटा काय आनी कितें तें उस्तप चल्लां। अर्थपुरवण सद्या बंद। आतां एक दोगां डॉमनिकाची वकिली करूंकय फुडें सरल्यात। भलायकेचे रजाव दिवन डॉमनिक जामिनार सुटला खरो, मात आतां केस क्रायम ब्रांची कडेन पावल्या। 5 पिलर्स चर्चीचे प्रार्थना थळार नेमको कसलो वेव्हार चलतालो, कसले जादूटोना चलताले, खंयच्यान अर्थीक वेव्हार चलताले ताचे पुरावे एकठांय करूंक पुलिसांनी बंदोबस्त वाडयला। सर्च अँड सीजर चल्ला। डॉमनिकाचे दोकुमेंत, लॅपटॉप उसप चल्ला। चर्चीचे गेटीर पुलिसांचो कंट्रोल, भायर भितर यो वच करतल्यांचेर नदर। डॉमनिकाचे अटके उपरांत एक एक प्रकरण भायर सरता, लोक उलोवंक लागला। शिवोलची आमदार मेरेर रावता, मात मुख्यमंत्र्यान धर्मांतरां आनी डॉमनिकाच्यो कारवायो उसपाची खर शिटकावणी दिल्या। हे अटके उपरांत शिवोलचे उपद्रवी वेव्हार सद्या थंड पडल्यात। अटके उपरांत पयसोय कांय जाणांक बंद जाला म्हूण कळटा। बुधवारा 1-2 बायलो फुडें सरल्यो। डॉमनिक खंय बरो। आमकां अशें कोणी फुडें काडूंक ना, आमकां दिसलें तशें की बाबा जें कितें चल्लां तें रॉंग चल्लेलें आसा। तुमी जी परिस्थिती तुमची सांगल्या न्हू, थंय गेल्या उपरांत तुमकां कितें सुदार मेळ्ळो, सुदारणा जाली? म्हणजे आमच्या घरान शांती बीन येयली नाल्यार आमच्या भावाक बीन भितर पटन आसलेलें आमचें, म्हणजे घरान खूब किरकीर आसलेलो, फायनान्सचो प्रॉब्लम आसलो अशें। सो एक देवाचें उतर आयकून आमच्या घरान आमच्या बरेंपण येयलें कशें। आमकां सुद्दां आतां सांगलें कितें की डॉमनीक तुमची आमकां कांय खबर ना। डॉमनीक येता आनी तो कोण शेटये म्हणून आसा तो घेता म्हणून सांगलें, पूण तुमी हांगा भलतीच दिसतात। बरें दिसता की आमी थंय वयता न्हू प्रेयराक, सो आमकां तें बरें दिसना, ताका लागून आमकां दिसलें की आमी जनतेक सांगपाक जाय। पुलिसांक सांगूंक जाय न्हू, police is investigating the case न्हू। पुलिसांक कशी कंप्लेन आमी हाती दिली आमची कॉपी। आयज ती क्रायम ब्रांची कडेन गेल्ली आसा, ते हे करता, तपास करता। Bureau report, Prudent. Goa बोर्डाचो 10वेचो निकाल 92.75%, 93.91% चलयो, 91.62% चले पास। निकाल पत्रिका 3 जूनाक डावनलोड। 20,500 वयर भुरगीं ऑफलायन परिक्षेक बशिल्लीं। 31 केंद्रांनी परिक्षा जाल्ली। बोर्डाचो चेअरमॅन भगीरथ शेटेन निकाल जाहीर केलो। 2 टर्माची सरासरी काडून निकाल दिला। 4 schools were special schools and 100 were the normal schools through which these candidates were answering this examination. So 480 appeared for this examination, 466 cleared the examination, and the pass percentage is 97.08%. The various facilities that we grant them through this special scheme is there is a separate papers like functional English, functional Hindi or functional maths. So we have a special syllabus catering to their needs, extra time depending on their special ability, then special sitting arrangement depending on their special ability, on preferably on the ground floor and close to their residence, reader or writer, and enlarged print of the question paper. These are the some of the facilities granted to them. The special school results, purely special schools, they are 4 in numbers. Sanjay Center for Special Education, Porvorim, through which 45 students were sponsored. All 45 have cleared the examination. The result is 100%. St. Xavier's Academy from Old Goa had sponsored 18 students, 17 cleared, and the result is 94.44%. Lok Vishwas Pratishthan's Virani Isani High School for hearing impaired children, this is from Davli Fonda, 8 were answered this examination, 8 had answered, all 8 cleared this examination, the percentage is 100%. There is another school from Lok Vishwas Pratishthan only, this is for visually impaired from Davli itself, 2 answered this examination, 1 pass, percentage is 50%. You can see the percentage of the candidates in the following range. So 7.25% they could not clear the examination, so they will have to answer this examination again. Then you can see 33 to 45, only 2.38%. Then the middle range up to 60%, 46 to 59, 23.65%. Then 60 to 80, you can see there are many students between 60 to 80%, 50.05%, and of course 81 to 100, there are 16.67%. So that follows the normal curve. So many of them, they come under that range of 60 to 80, then 80 to 100 it is 16.67. पुराय इलेक्ट्रिफिकेशन जाल्लें गोंय पयलें राज्य. तेच प्रमाण केंद्र आनी राज्य सरकाराच्यो बाकीच्यो स्किमी लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न चल्ला म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. केंद्रांत मोदी सरकाराक 8 वर्सां जालीं. ते निमतान गोंयांतय 4 ते 14 जून गरीब कल्याण संमेलन, 40 मतदारसंघांनी आमदार मंत्र्यांच्यो कार्यावळी. सौभाग्य सौभाग्य ह्या योजनेच्या अंतर्गत जवळपास 100% इलेक्ट्रिफिकेशन करपाचें काम स्टेटीक पुराय केलें. आमच्या फाटल्या दिसांनी फक्त 113 लोकांक इलेक्ट्रिसिटी दिवपाचें काम उरिल्लें. आमी 100% इलेक्ट्रिफिकेशन करपाक स्टेट 1 नंबराचेर पावल्या आनी nationally we have awarded for these. Ujjwala Yojana हाच्या अंतर्गत 100% LPG cylinders free of cost J BPLच्या अंतर्गत आशिल्ले त्या सगळ्या जाणांक आमी दिवपाक शकले. सो आमी 100% लोकां पर्यंत LPG gas connection पावयलें. हाज्या व्यतिरिक्त आमी रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब मोठ्या प्रमाणात आमी national highway road national highway authority हाच्या अंतर्गत आमी 22,000 कोटी रुपया रोड इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर पयलेच फावटी ह्या 8 वर्सांत केंद्र सरकारा कडल्यान आमकां मेळ्ळें. आमी अशें ठरयल्लें आसा की 4 जून ते 14 जून ह्या दरम्यान गोंयच्या सगळे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसात 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर गरीब कल्याण संमेलनां ऑर्गनायज करप अशें ठरयल्लें आसा आनी त्या मेळाव्या भितर लाभार्थी जे आसात त्या लाभार्थीचें इनवॉल्वमेंट आसतलेंच, त्याच्या व्यतिरिक्त कार्यकर्ते आनी इतर बाकीचे जांकां आमी अप्रोच करतले तांकां त्या मेळाव्याक आमी आपयतले. वर्स 2009 केरी सत्तरी वाघाक मारलो म्हूण आरोप आशिल्ले 5 जाण निर्दोश. सत्तरी JMFCन तांकां निर्दोश सोडले. ह्या प्रकरणांत राना खात्यान सारखे पुरावे दिवना म्हूण JMFCन निकालांत म्हणलां. 13 वर्सां उपरांत कोर्टान गणेश माजीक, नागेश माजीक, सूर्यकांत माजीक, अंकुश माजीक आनी भिवा गांवसाक निर्दोश घोशीत केल्यात. घेवं एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. मोपा विमानतळ प्रकल्पाचेर आज मेरेन जितले जाण कामाक लागल्यात ते सगळे पेडणेकार. आपणें स्वता वेरीफाय केलां म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. मोपा विमानतळार सांखळेच्या लोकांची भरती चल्ल्या काय म्हूण पत्रकारान विचारिल्ल्या प्रस्नाक मुख्यमंत्र्याची ही जाप. मुख्यमंत्री म्हणटा आरोप चुकीचो, ताका खंय असली संवय ना. सीएम आनी एक विशय मोपाच्या संदर्भात ते म्हणटा की पेडण्याच्या लोकांच्या परस ते सांखळेच्या दिता लोकांक. चुकीचो समज आसा, चुकीचो समज. आतां जर तूं पळयशीत रे, आतां थंय आयज टील डेट अपॉयंटमेंट जाल्या पळय न्ही 500 पेक्षा चड भुरग्यांची परमनंट एम्प्लॉयमेंट जाली. 100% पेडणेकार आहा, हांवें वेरीफाय केलें. 100% पेडणेकार आसात. 500 पेक्षा चड अपॉयंटमेंट जाली आहा. 200 जाण फक्त ते फायरमॅन थंय लागता पळय न्ही 200 जाण पेडणेकार आतां परत रिक्रूट जाले. आनी आतां उरलेले 500 रिक्रुटमेंट जाल्या. म्हाका दिसता ह्या दिसांनी केन्ना तरी आमी तांकां तेंची कार्ड अपॉयंटमेंट लेटर्स दिवपाचे आसा. 100% पेडणेकार, म्हाका संवय ना ती. काँग्रेसीच्या राजस्थानात जाल्ले चिंतन शिबिरा उपरांत प्रदेश काँग्रेसीची गोंयांत चिंतन शिबिराची तयारी. प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकरान सविस्तर चिंतन सांगलें. मजगती अदानी इंडियन ऑयल गॅस कंपनीन रस्तो खणटना वास्को उदकाच्यो पायपलायनी फोडल्यो म्हूण आमदार संकल्पाची अदानी आयओजी आड पुलीस कंप्लेन. कॉन्ट्रॅक्टराक खंय भितर उडोवचो. This Chintan, I mean what yatra we did basically was to go and meet our workers, our karyakartas, because see, you have to understand that we have lost the election, morale is down of our karyakartas. So basically it was to meet everybody, boost their morale, and maybe in maybe a month's time you will see most of the people joining Congress. Congress held a 3-day Chintan Shivir at Udaipur. So the Nav Sankalp Shivir was organized today, and it will also continue tomorrow in Panjim. So many issues that was discussed there was brought to the notice of our office bearers, our MLAs, our district president who attended today. Tomorrow again there will be another deliberation, and then finally PCC president, CLP leader and our other working president all will again meet with you tomorrow and give you the final decisions that will be taken. मजगती मुरगांवचो आमदार संकल्पान अदानी आयोजी कंपनी आड वास्को पुलिसेन कंप्लेन केल्या. कॉन्ट्रॅक्टर केन्ना पावर केबल तोडटा, केन्ना उदकाच्यो लायनी फोडटा, लोकांक आत्र्या पयऱ्यां उपद्रव, ताका खंय अटक करचो. हांवें तेंचेर एफआयआर लॉन्च करची म्हणून मागलेली आसा Indian Oil Adani gas private लिमिटेडचेर, आनी ते एरेस्ट कर म्हणून डिमांड केल्लो आसा. जे ऑफिशियल्स आसा पळय ते एरेस्ट कर म्हणून तांकां इमिजिएटली तांकां एरेस्ट जावंक जाय, तेंचेर एफआयआर फायल जावंक जाय. कित्याक आयज तेंच्यांनी आमकां आख्ख्या मुर्मोगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक तशें वास्कोकरांक तशें मुर्मोगांवच्या लोकांक ग्रांटेड घेतलेलें आसा. आयज तेंच्या मदीं खंयच म्हाका दिसता कितें एक भंय म्हणटा तो ना जाल्लो आसा. कित्याक आयज ते कंटिन्युअसली तेंचें डिगींग चालू आसा, आनी जेन्ना डीग करता तेन्ना ते कोणाकूच विचारना, आपल्या बापायचो फात कसो ते खंयचो जाय ते आपल्याक डीग करपाक लागले आसा. फोंडकुलां मारता, जे लागून आमचे लायटीचे लास्ट टायम जे कनेक्शन प्रॉब्लम जालो, लायटी 22 वरां जाली आमकां लायट नासल्या कारणान मुर्मोगांवचे लोक सफर जाले. Bureau report, Prudent. केप्यां आवेड्यां उद्देगीक झोन नाका म्हूण थळाव्यांनी आवाज काडूंक सुरू केला. पंचायत धरून थळावे रस्त्यार सरकारी खात्यांनी परवानगी कशी दिली काय म्हूण प्रस्न. गांवचो सैम खंय काबार जातलो. कसलीच परवानगी नासतना गांवांत एका प्रकल्पाक टीसीपीन भायल्या भायर एक्सपान्शनाक परवानगी दिल्या. गांव बेजार, कोर्टांत वचपाची तयारी. प्रोसेसिंग युनीट म्हणून पोल्युशन तें घेयल्लें तें रिन्यू केलां, आनी that renew केलें तें as per my knowledge 22/16, not 22/16-A. आतां तेणें पळय तें परमिशन घेतलां तें 22/16-A म्हूण सर्वे नंबर डिफर जाला, आनी तेणें कन्वर्शन सानात करून हाडलां आतां कितलें 3303 means entire village converted general zone. म्हण तेज्यान कितें आण घालपा आतां हे आमगे विलेज पळय आहा ती कवर जातली. हो प्रोजेक्ट जर आयलो जाल्यार हांगा हे रस्त्याचें रुंदीकरण जातलें, आनी रुंदीकरण जायत जाल्यार लोकांची घरां वयतलीं, दुर्ग वयतली, हे ताचें ते भिरांत आसा. आमचें गोंयांत बोगलेच पडटा. आमी आज एकठांय जाल्यार कित्याक आमची विलेज प्रोटेक्ट करपाक, आमची विलेज रिस्टोर करपाक, आमची आयडेंटिटी, आमचें कल्चर, आमचें हेरिटेज कितें उरलां तें रिस्टोर करपाक, देखून आज आमी एकठांय जाल्या. आतां अशें तर इंडस्ट्रियल येत रावले आमच्या विलेजीक, आमची वॉटर बॉडीज इफेक्ट जाता, आमचे रस्ते इफेक्ट जाता, आमची घरां वयता, देखून आमी आज मुखार सरल्या. इंडस्ट्रियल एस्टेट हिंग घरां आहाय, हिंग वॉटर बॉडीज आहाय, ते जावपा जायना. So we are staying no to it. No म्हणजे नो, आमकां नाका तो गांव. आमगे सगळीं घरां वयतलीं, रस्तो वाडटलो. ताका रिक्वायरमेंट कितें आहा, तेंची रस्तो जायो, रस्तो वाडटलो, घरां वयतलीं आमगेलीं. मेन इम्पॉर्टंट थींग is घरां. अरे आमगे पूर्वज मोन गेले with this small roads, even smaller roads than this. Now why do we need here? Why there is no need of an industrial this over here? If he wants to have expansion, nobody is stopping anyone from becoming big, but not at the cost of people's life. सरपंचान जे भाशेन सांगिलां, सरपंचान डिमोलिशन ऑर्डर काडली, तो एपिला गेलो, तो तेगेलें एक कडेन एपील रिजेक्ट केलें, तो मागीर हायर गेला. सो हांव कितें म्हणटा, सपोज हांव पंचायत बॉडी, आमकां विलेजी एक पंचायत बॉडी आहा, they are bypassing panchayat आनी मुखार वचून ते कोताय जाल्यार what is the use of having panchayat in our village? अयोध्येंत राम मंदिराच्या गर्भकुडीची बुन्याद घाली. मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथान मंत्रोच्चाराच्या घोशांत फातर बसयलो. गर्भकूड 20 बाय 20 फीट. राम मंदिराचें काम 5 ऑगस्ट 2020 सुरू जाल्लें. प्रधानमंत्री मोदीन बुन्याद घाल्ली. डिसेंबर 2023 मेरेन अयोध्येंत मंदीर उक्तें करून रामलल्लाच्या मूर्तीचेर पुजा अभिषेक सुरू करपाचें टार्गेट. श्रीराम जन्मभूमि मंदिर निर्माण कर्मणि तदंगत्वेन शिलास्थापन कर्म अहं करिष्ये. ओम चन्द्रागतो दूरमुदैति दैवं तदुसुप्तस्य तथैवैति दूरङ्गमं ज्योतिघां ज्योतिरेकं तन्मे मनः शिवसङ्कल्पमस्तु. सङ्कल्पसिद्धिरस्तु. हस्ते गन्ध अक्षत पुष्पाणि गृहीत्वा गौरी गणपतिं ध्यायेत्. ओम गणानां त्वा गणपतिगो हवामहे, प्रियाणां त्वा प्रियपतिगो हवामहे, निधीनां त्वा निधिपतिगो हवामहे. वसो मम आहमजानि गर्भधमा त्वमजासि गर्भधम्म. अम्बे अम्बिकेऽम्बालिके नमानयति कश्चन शासस्य शवाकाः सुभद्रिकां काम्पीलवासिनीं मा. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.